ताटान बायलेन घाल्ली अळम्याची तळासाण. ही अळमी दुर्मीळ म्हणपाची रोहिणी गेली. आनी ही तळासाण म्हणटा ती अशी करपाकय सोपी. हांचें नांव टर्मिटोमायसीस. हें कोणें तरी आमकां एक पार्सल धाडिल्लें. ताचें कितें करचें कळना जालें, कित्याक हांव सपोर्ट करना की दुर्मीळ जातीची अळमी अशी खावची म्हणून. पूण हांवें स्पेसिमेन्स थोडे सांबाळून दवरिल्ले आसात हांगा, आनी ते तुमकां दाखयता हांव. अशे स्पेसिमेन म्हजे कडेन भितर अशे बाटलेन घालून दवरिल्ले आसात अळम्याचे स्पेसिमेन्स.